पंचायत सदस्य आहात ते आम्ही त्या चारही जाग्यार म्हणजे उमेदवार घालतले आणि निवडून हाडटले. आयज पर्यंत तुम्ही पेडणे तालुक्या खातीर विविध विशय तूं आनी प्रशांतान जे पयलीं घेतलेले आहात, मागीर तो पंचायतीचो असो, लँड बंजर असो, तुये इस्पितळ असो किंवा अन्य समस्या असो रस्त्याचे, हे घेवन तुम्ही फुडें वयता. आणि येणाऱ्या आता जो काळ आसा तो जिल्हा आसा, डिसेंबर म्हयन्यान जिल्हा पंचायत निवडणूक जातली. ह्या दरम्यान तुम्ही एखाद्या पक्षान बीन तशें तुमचे हे ना न्हू वचपाचे. आमचो मुवमेंट क्लियर कट आसा. हो मुवमेंट आमकां कित्याक आमी करता तर पेडणे तालुक्यांतली जनतेची स्वतंत्र अशी ताकद शक्ती निर्माण करच्या खातीर आमी करता. पक्ष कोण कोणाक खंयचो पक्ष अप्रोच जातलो हे कालांतरचे गजाली. आयज पेडणे तालुक्यान विदावट पक्ष जिखलेले मनीस आसा. अशें ना की तूं पक्षच घेतलो म्हणून तूं जिल्हा पंचायत सदस्य जातलो. पक्ष घेवन जी बंधनां येतात कळ्ळें, तो पक्ष तुका स्वतंत्र विचार दिवं शकना. हे व्यासपीठ पेडणेकारांक स्वतंत्र विचार दितलेले. आमची जी रिव्ह्यू घेवपी जी टीम आसा पेडणे तालुक्याची, सो आमी काही उमेदवार शॉर्टलिस्ट केल्लेले आसा जे नेक्स्ट आमी जी प्रेस एड्रेस करतले त्या वेळाचेर आमी तांकां घेवन हे जनतेचे फेस आसतले चारय जिल्हा पंचायत मतदारसंघांनी. सो पक्षीय राजकारण हातून कांय ना. खंयच्या हांवें पयलींच सांगलां की इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, रिलिजन, कोणूय ह्या मुवमेंटान सहभागी जावं शकता. ज्या वेळाचेर जिल्हा पंचायत आतां त्या पार्टीन जर सांगलें आमकां की खंयच्याय पार्टीन जर सांगलें की फाल्यां सकाळीं आमी आमचो कॅन्डिडेट घालना, आमी ह्या मुवमेंटाच्या चळवळीच्या उमेदवाराक आमी सपोर्ट करता, कळ्ळें, आमी तें डिसिजन वेलकम करतले. आमी खंयच्या पार्टी कडेन वचपाचें ना. पार्टीन जर सांगलें पळय आमकां स्वतंत्र ताकद पेडण्याची निर्माण करपाची आसा, खंयच्या विशिश्ट पार्टीची ताकद निर्माण करपाची ना. आयज पक्षांक मोठे पेडणेकारांनी केले आनी आयज पेडणेकाराचेर कितें हाडून हांगा लादलेले आसा आनी कशा प्रकारे शळणूक फसवणूक चल्लेली आसा हे पत्रकार म्हणून तुमकांय बी खबर आसा. 1 करोड स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टीन मोपा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचे माध्यमांतल्यान विविध प्रकारचे प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. त्या प्रोजेक्टाक आयज पेडणेकार वेगवेगळ्या पद्दतीचे वेवसाय करतात. पेडणेच्या वेवसायिकांक कितें वेवसाय दिला, पेडणे तालुक्यांतल्या सुशिक्षीत म्हणटा तशे युवा वर्गाक कसल्या प्रकारचो रोजगार दिला, हे सगळे समस्या तुमकां खबर आसा. सो आमकां खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टी कडेन निदान आमी असेंब्ली इलेक्शनाचे उलयना. वी आर टॉकिंग ओन्ली अबाउट ZP इलेक्शन. जिल्हा पंचायत निवडणुकीन आमकां पेडणेची स्वतंत्र ताकद, पेडणे म्हणटात तशे डेमोक्रेटीक मुवमेंट, पेडणे लोकशाही चळवळीच्या माध्यमांतल्यान उबी करपाची आसा. तुम्ही दोघे जे आहात तुम्ही विविध चळवळीन आसतात, विविध विशय घेवन तुम्ही तडी सय लायलेले आहात. म्हणजे तुम्ही हे कॅन्डिडेट आसतले दोगांय पैकी कोणूय आसतलो सदस्य, हे हो विशय आसा पळय, आमची टीम बसतली जी आमची हे सगळे मुवमेंट थारावपी जी टीम आसतली. 4 मतदारसंघ येतात, कळ्ळें. जो कॅन्डिडेट ह्या मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान विजयी जावपाची जिची जास्त शक्यता आसा, कळ्ळें. फाल्यां अशें घडयेक दिसलें की एक मोर्जी मतदारसंघ येता, थंय जर प्रशांताचो स्कोप जर सुबेस आसा जाल्यार प्रशांत थंयच्यान निवडणूक लढयतलो. जर फाल्यां आमकां दिसलें की कोरगांव म्हणजे हरमल मतदारसंघ आसा, हांगासर आमी हो अमूक उमेदवाराक चड स्कोप आसा, तो जर आमच्या मुवमेंटान जर सामील जालो जाल्यार नो डावट तो आमचो उमेदवार आसतलो. ज्याच्या कडेन विनेबिलिटी आसा, विनेबिलिटी कित्याक म्हणटा तर हो मुवमेंट फुडें व्हरून आमकां पेडण्याची स्वतंत्र ताकद जर निर्माण करतलो जाल्यार पयलीं आमकां ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुकेन यश प्राप्त करचें पडटलें आनी तो आमचो टार्गेट आसा. आयज अनेक हे आसात, मिशन फॉर लोकल म्हणा आनीक खुबशे जाण आसात की ते आपले कॅन्डिडेट म्हणजे फ्युचरान ते घालू शकतात. हाचेर हांवें पयलींच सांगलां, मिशन फॉर लोकल पेडण्या खातीर काम करता बाबराजन कोरगांवकर, कळ्ळें. सो ताका जर दिसता की आपण ह्या मुवमेंटाचो भाग जावपाचो, कळ्ळें, आनी त्याच्या कडेन जर कोण तरी बरो उमेदवार आसा आनी आमकांय जर दिसता की तो उमेदवार विन जावं शकता जाल्यार तेणी ह्या मुवमेंटान सामील जावपाची. आमकां ह्या मुवमेंटाच्या माध्यमांतल्यान कितें तें करपाचें आसा. आमची पूर्ण ताकद त्या उमेदवारा फाटल्यान आसतली.
सगळ्या प्रकारचे सहकार्य त्या उमेदवाराचे हो मुवमेंट करतलो. सगळ्या प्रकारचे कॅम्पेनिंगाचे विविध प्रकारचे सहकार्य जे कितें ताका विजयी करच्या खातीर जी ताकद लागतली ती ताकद ह्या मुवमेंटांतल्यान आमी उबी करतले. आमी पूर्ण त्याच्या फाटल्यान लागतले. फाल्यां राजन कोरगांवकारान जर कोण तरी तोरसे मतदारसंघात उमेदवार शॉर्टलिस्ट केल्लो आसा आनी तांणी जर आमच्या कडेन चर्चा केली, कित्याक तो पेडण्या खातीर काम करता, हो पेडण्याचो मुवमेंट आसा, कळ्ळें. फाल्यां खंयच्या पार्टीक दिसले की चल ह्या मुवमेंटाक सपोर्ट करया आनी तेंच्यांतल्यान एक शक्ती उबी जावनी, कळ्ळें. आमी हांगा डिक्लेअर असेंब्लीचें कांयच केल्लें ना, आमी करूंकय बी ना. आमचो टार्गेट आसा तो जिल्हा पंचायत निवडणूक. तुम्ही जे असं म्हटल्यात बघा 4 मतदारसंघ कॅन्डिडेट तुमचे तयार असतात. आमच्याकडे शॉर्टलिस्ट नावां आसात, कळ्ळें. सो त्याच्या संदर्भात आमच्या उमेदवारांची घोशणा आमी तुमकां आतांच हांव क्रिस्टल क्लियर सांगता ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की आमी श्रावण म्हयनो चालू जातलो, जो आमी पवित्र म्हयनो जो मानता, कळ्ळें, आमच्या संस्कृतीन. त्या श्रावण म्हयन्यान 4 उमेदवाराची आमी घोशणा करतले. म्हणजे सबस्टिट्यूट दवरून, कित्याक रिजर्वेशन जावं शकता, महिला रिजर्वेशन जावं शकता, सो सबस्टिट्यूट दवरून आमी शॉर्ट लिस्टेड कॅन्डिडेटांची श्रावण म्हयन्यान घोशणा करतले. तुम्ही 2 जाण सोडून आता कितली स्ट्रेंथ आहा तुमचे? स्ट्रेंथ आमच्या कडेन कितें आसा पळय, ही स्ट्रेंथ तुमकां आमी जेन्ना नेक्स्ट प्रेस एड्रेस करतले त्या वेळाचेर तुमकां कळटलें आमची स्ट्रेंथ कितें आसा ती, कळ्ळें. आमी जनसामान्यांतल्यान म्हणटात तशें आयज पर्यंत समाज कार्यांतल्यान फुडें येयल्लेले आसा. आमच्या कडेन एक प्रकारचे म्हणटात तशें इच्छा शक्ती आसा कितें तरी करपाची, कळ्ळें. आनी जनताय पेडण्याची आमकां वळखता विविध मुवमेंटांतल्यान. कोण आमच्या फाटल्यान आसा, कोण आमच्या फाटल्यान उबे रावतले हो येणारो काळ ठरयतलो. आनी त्या वेळाचेर तुमकां कळटलें की पेडणे डेमोक्रेटीक मुवमेंटा शिवाय जिल्हा पंचायत निवडणुकीन पर्याय ना. जो उमेदवार आमी दितले तोच तुमकां विजय जातना दिसतलो. आनी त्या वेळाचेर ह्या मुवमेंटाची खरी ताकद तुमकां श्रावण म्हयन्यान जेन्ना आमी कॅन्डिडेट जेन्ना आमी डिक्लेअर करतले पळय शॉर्ट लिस्टेड, त्या वेळाचेर आमची ताकद तुमकां सगळ्यांक कळटली. पण आमकां पूर्ण खबर आसा की पेडणे तालुक्यांतली तमाम जनता, कित्याक आयज जरी आमी ही जरी घोशणा जरी करता आसले तरी सुद्दां ही घोशणा करच्या पयलीं बऱ्याच प्रकारचे बैठक्यो विविध लोकां कडेन आमचे जाल्लेले आसा. आमी विविध लोकांचे राजकीय नेत्यांचे आजी माजी सगळ्यांचे आमी मार्गदर्शनय घेतलेलें आसा. आनी त्याच्या नंतर आमी हो निर्णय घेतलेलो आसा की स्वतंत्र ताकद पेडण्याची निर्माण करच्या खातीर. गेली 10 वर्सां जाली लोकांनी मांद्रे मतदारसंघ तसो पेडणे मतदारसंघान लोकांनी सगळो चांचणी केल्ली आसा. कसो कसो लोकांचो जो खेळ चल्लेलो आसा, लोकांचेर कशे विशय येयल्लेले आसात, हे प्रसंग येयल्ले आसात. आनी आयज जे आमी हांगा दोगूय बसल्यात हे स्वताहून बसूंक ना, तर खंय तरी आमचे एक पेडणेकार भाव जे आसात, जे पेडण्याची नागरीक जे जागृत नागरीक आसा, हेंच्यांनी जो एक सपोर्ट जो दिल्लो आसा. आनी आयज तांकां दिसता की आयज हे दोगूय जर फुडें सरत आनी आमचो सदांच तांकां तेंको आसा आनी खंय तरी आमच्या पेडण्यान बदल जावं शकता. जी हुकूमशाही जी आसा, जो खंय तरी आमचो आवाज पावना, जो सेंट्रलाक आवाज पावना, किंवा जी मागणी आसा आमच्या नागरिकांची जी पूर्ण जावपाक जाय, जाल्यार आमकां खंय तरी एकत्र येवपाची गरज आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनान आयज पेडणे डेमोक्रेटीक जो मुवमेंट जो आसा पळय, हो स्वता एडवोकेट अमित किंवा प्रशांत नायक हाचो न्हू, हो तमाम पेडणेकारांचो आसा. आनी परतून एकदां सांगता, हो जो डेमोक्रेटीक मुवमेंट आसा हो पूर्ण पेडणे तालुक्यात जो जितलो नागरीक आसा पळय तांकां दे आर ऑल आर वेलकम. हो जो मुवमेंट आसा पळय हो सगळो पेडणेकारांचो आसा. आनी जे आमचे कॅन्डिडेट, जशे आमच्या अमित बाबान सांगला तशे जे कॅन्डिडेट जे आमी निवडटले, परतून एकदां सांगता, जे 4 आमी जे कॅन्डिडेट आसतले ते खंयच्याय स्तरार कसलोय प्रसंग आमच्या पेडणे तालुक्याचेर येयलो, हे चौगूय जाण एक 4 खांबे कशे उबे आसतले. हे पेडणे तालुक्यांतल्या लोकां बरोबर आसतले, खंयच्याच सरकाराच्या दबावाचेर आसचे ना. तुमकां खबर आसतली की हांगा अशे विशय थोडे आसा जे आमी निवडून हाडलेले काही मनीस असतात पळय प्रतिनिधी, ते मनीस जेन्ना सरकाराक सांगतात आमी मनशांक घेवन येता, तुमी तांकां आश्वासनां दिया, आपलें इलेक्शन जावं दी, अशे गोश्टी घडचे ना. पूण हे 4 जे मनीस आसतले पळय हे खांबे कशे तुमच्या बरोबर आसतले, पेडणेकारां बरोबर आसतले. धन्यवाद.